कार्यावळ बेबद्या विशीं चलता म्हणटच एक ल्हानशें पील तुमकां टॅबलेट हांसपाचें पील दिता, बेबद्या वयरूच आसा तें. राती वेळार एका बेबद्यान पणजे बस स्टँडाचेर भायर एका टॅक्सीक हात दाखोवन टॅक्सी थांबयली. बेबदो तो टॅक्सी थांबतोच बेबदो देर उक्तें करून भितर सरलो आनी सिटाचेर सारको आडवो जालो. टॅक्सी फोंड्या फोंड्यावर पोंदावर म्हूण सांगलें. ड्रायव्हरान टॅक्सी तशीच पणजे कदंबा बस स्टँडा भितर घेतली आनी 2-3 रावंड मारले आनी थांबयली आनी दार उक्तें करून ते बेबद्याक सांगलें, पात्रांव देंव, फोंडे पावल तूं. बेबदो देंवलो आनी ड्रायव्हराच्या दाव्या पोलार एकूच फुलयलें आनी दुडू दिता दिता सांगलें, हे घे तुगे पयशे, पूण मतीन दवर, ह्या फुडें टॅक्सी इतू फास्ट चलयनाका.